आमी आतां करेस्माच्या काळार आसा देखून ह्या करेस्माच्या काळार प्राचिताच्या काळार मोगाचे न्हू आमी ते 5 संगती वय विशेश तरान आमी करता ते जावन आसा उपवास प्राचीत मागणें बरें वासप पवित्र वासप आनी दान धर्म हे 5 संगती करता आसतना मोगाचे न्हू आमी चिंता हे 5 संगती केल्ल्या तक्षण देवाक आमी मानवता म्हूण उपवास केल्यार देवाक मानवता प्राचित केल्यार सॅक्रिफायस केल्यार देवाक मानवता ह्या मागणें केल्यार देवाक मानवता ह्या आमी बरें वाचप पवित्र पुस्तकाचें वाचप ह्या सांता भक्तांची जिणी वाचल्यार ह्या आमी दान धर्म केल्यार दोबळ्या धाकट्यांच्या गरजांनी पावल्यार देवाक मानवता म्हूण पूण मोगाचे न्हू ह्यो सगळी सक्कट संगती वय देवाक मानवतात पूण अधिक वर्ते मानवचें जावन आसा देवाक उलो मारी जाय म्हणजे देवाच्या मोगान भरोन आमी प्राचीत सॅक्रिफायस करीचे देवाच्या मोगान भरोन आमी थंयसर उपवास आमी करीचे देवाच्या मोगान भरोन देवाक उलो मान आमी मागणें करीचे देवाक उलो मान देवाच्या एकवटांत रावून आमी पवित्र वाचप पवित्र पुस्तक वाचिचें ह्या सांता भक्तांची जिणी वाचिचें देवाच्या मोगान भरोन आमी हेरांची सेवा करीचे हेरांचो मोग करीचे हेरांच्या गरजांक आमी पावचे अशें आमी दान धर्म आमी करीचे देखून आमी एक सांगत मोगाचे न्हू केदाळ उडास तुवें दवरीचे वय तुवें देवाक उलो मारची तुजी जबाबदारी भोव मोगाळा सर्गींचे बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्त तें तुवें आमचो वर्तो मोग केलाय ते ह्या करेस्माच्या काळार प्राचिताच्या काळार आमी भक्तीपणान उगडास करता वय तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या क्रुसाच्या मरणांतय तुजो मोग केदो व्हरतो म्हणून तुवें आमकां दाखोवन दिलाय आनी ताच्या मरणांतय तुवें आमची सोडवण केलें आमच्या पातकांचें बोगसाणें दिलाय तुजें तें आमकां राजी केलाय वय तोच आमचो समी जेजू क्रिस्त भोव पय सक्रामेंतान तो सदांच आमचे खातीर तो राखोन आसा ताजी देणी भंडार उक्ते करून आमचेर आशिर्वाद घालता त्याच समयान जेजू क्रिस्ताचो अनुभव आमकां तूं तुज्या पवित्र आत्म्यांतय तूं फावो करताय बापा तर आज आमी हांगासर करचें हें मागणें तुका मानवोन दी आमी करचें तें मागणें फळां बरी जावं दी दिव्यवाणी लायव्ह कार्यक्रमाच्या सर विक्षकांचेर आशिर्वाद घाल पिडेस्तांची पिडा गूण कर कश्टतरांचे कश्ट हळ कर बरें काम नासतना आर्थीक अडचणी भोगतल्यांक एक बरें काम फावो कर आनी कामाच्या जाग्यार प्रमोशन फावो कर वय वेळार एक बरो फुडार आसा करूंक जिविताची सांगातीन जिविताचो सांगाती सोदून आसल्यांक जिविताची सांगाती म्हणजे एक बरी सैरीक तांकां वेळार फावो कर काजारी जिवितांत भुरगें नासतना कश्ट जाता रडटा तांकां भुरग्यांचे देणे फावो कर घोवा बायलां मदें माया मोग एकवट नासतना जायतीं जाणां कश्ट जातात घोवा बायलां मदें माया मोग आनी एकवट हर एका भुरग्याक एक बरी आदर्श आवय बापूय फावो कर कुटुंबांत शांती समाधान माया मोग एकवट फावो कर कितेंय राग द्वेश हगे फरीकपण आसल्यार तें सगळें विसरून बापा तुज्या कुरपे देण्यांनी एकामेका बोगसून एकामेका राजी जावन माया मोगान जियो शंकर ह्या दिसांनी भुरगीं जायतीं जाणां परिक्षे तयाराय करना आसात बापा तांचेर आशिर्वाद घाल उगडासाचे सकत तांकां दी जाणवाय दी बुदवंतकाय दी बरें करून शिकायचें बरो फुडार आसा करीचे कुटुंबाक एक आशिर्वाद जायचे म्हणलें वर्त एक अत्रेक तांच्या काळजांत घाल बापा अशें परिक्षेन बरें करून बरोवन बरें अंक काणयोन बरें पालिता आमचें बरें जैत बरी यशस्वी जण मुखलें बरें शिकोवंक आनी बरो फुडार बांदून हाडूंक हर एका भुरग्याचेर तरणाट्याचेर आशिर्वाद घाल अशें बापा हर एकल्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त थंय सोडवणेचो अनुभव आनी सासणीक जिवीत लाभय हें आमी मागता तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देव बरो दीस तुमकां समेस्तांक हांव मागतां दिव्यवाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमाच्या सर विक्षकांक म्हजे नामान म्हजे प्रणाम म्हजे नमस्कार आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां कशीं आसा तुमी सगळीं खंडीत जावन देवाचे आशिर्वाद देवाची कृपा तुमचे थंय आसा मात न्ही देवान तुमकां नांवान आपयलां आनी देवान तुमकां मोगान विंसलां आयच्या ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमांत देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमी जोड घेवचे खातीर आज आमच्या नियाळाक मेळचें देवाचें उतर जावन आसा जेरमाया प्रवत ह्या बुकान 33व्या वसरान 3ऱ्या वळीर जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत नांत वर्तसले वर्ते घुट हांव तुका सांगतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सर्वेस्पर देव म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत नांत ते वर्ते घुट हांव तुका सांगतलो म्हणजे सर्वेस्पर देव मोगाचें म्हाका तुका म्हणटा हांवें तुवें देवाक उलो मारी जाय देवा लागीं मागा जाय
देवा लागीं उलयचें, देवा लागीं संवाद करीचें, देवा लागीं संबंद दोन काडीचे, देवा तें एकवटाचें आनी अशें आमच्या जिवितांत हर एक सर्गींची आशिर्वादां हांवें तुवें जोड घेवचें. म्हाका उलो मार म्हणटा सर्वेस्पर देव. म्हाका ह्या संवसारांत आमी जायत्या लागीं उलोवंक आमी पळयता वय. जर तर आमी उलोवंक पळयता आसतना केवळ इल्ले घमाता करूंक ह्या एकामेका सांगाता इल्लो संतोश भोगूंक सगळीं तयार आसात. जर तर सांगाता म्हणून पातकां करूंक जाल्यार जायते जाणां तयार आसात. पूण आमचे कश्ट दूख आमकां सांगूंक आसा जाल्यार म्हाका कोणीय आमकां मेळनात. कित्याक हर एकल्यानी म्हाका म्हणचें जावन आसा म्हाका वेळ ना, म्हाका वेळ ना, म्हाका वेळ ना. हर एकल्याक एक ताशा तांचे कश्ट आयकोंक कोण तरी जायचे, पूण दुसऱ्यांचे कश्ट म्हाका तांकां आयकोंक वेळच ना. देखून जायते जाणां तांच्या दारार सयत घालतात एक बोर्ड, डू नॉट डिस्टर्ब मी. आनी थोडीं जाणां बोर्ड घालन जाल्यार फोन करता आसतना म्हाका तांकां तुजे कडेन उलोवंक मन नातल्या तक्षण ती म्हणटात आय एम व्हेरी बिजी, डू नॉट डिस्टर्ब मी, दीस इज नॉट द रायट टायम. हो सारको वेळ न्ही तुजे लागीं उलोवंक या तुजें आयकोंक. आनी थोडे फावटी तुजे कश्ट इल्ले चड सांगशी जाल्यार आर्थीक अडचणी समस्या सांगता जाल्यार स्पश्ट तरान सांगतात आतां आनी म्हाका जायना, म्हाका पुरो जालें. म्हाका संवसारांत मनशांक तुजे कश्ट दूख आयकोंक तांकां वेळ ना. देखून म्हाका थोडीं जाणां ताच्या गेटीचेरच व्हडलो सयत बोर्ड घालतात, नाईಗಳಿವೆ ಎಚ್ಚರಿಕೆ, ನಾಯಿಗಳಿವೆ ಎಚ್ಚರಿಕೆ, beware of dogs, do not enter the gate, there are ferocious dogs. भोव क्रूर पेटे आसात हांगासर, देखून तुमी तरी आमकां डिस्टर्ब करिनाकात. म्हाका संवसारांत मनशांक वय वेळ ना तरी म्हाका आमच्या देवाक सदांच वेळ आसा. देखून तो म्हणटा पळय पुस्तकांत, म्हाका उलो मार हांव तुका जबाब दितलो, तूं म्हजे कडेन मागणें कर हांव तुज्या मागण्याक प्रतिफळ दितलो, तुज्या हात उबार तूं दिंबयर पड हांव तुज्या सांगात आसतलो, हांव तुका पळयतलो. आनी मुंदरसून सर्वेस्पर देव म्हणटा येया म्हजे लागीं, तुमी कश्ट जाल्या न्हू आनी वजन हवयतलो न्हू आनी हांव तुमकां विशय दितलो. माथेव वांजेली 11:20 आनी 8. मॅथ्यू चॅप्टर 11:28. म्हाका व्हडा मोगान जेजू आमकां ताजे सरशी आपयता, ताका वेळ आसा. म्हाका तो मोग दाखयता, तो उदारपणान आमी जें कितें मागता तें सगळें आमकां दिता. देखून तो म्हणटा तूं कश्ट जाताय गी, तूं वजन वयताय गी, तुज्या काळजांत निराश जालाय गी, देदेस्पर जालाय गी, जायतें वजन तुज्या माथ्यार आसा गी, जायत्या समस्यांनी तुका वेडो घाला गी, जायतें निराशपण देदेस्परपण आसा गी, तर म्हजे लागीं ये. देव म्हाका तुका आपयता आनी आपयता आसतना म्हाका म्हणटा तूं म्हाका उलो मार. म्हाका आमी देवा लागीं मागता आसतना आमी चिंता जर तर आमी पुण्य क्षेत्रांत गेल्यार त्या पुण्य क्षेत्रांत देवाक उलो मारल्यार मात्र देव आयकता कोणा म्हणून. थोडे फावटी आमच्या चिंता बसा दे भोव पवित्र जागे आसा जाय लुड्स, फातिमा आनी खंय मॅजिगोरची ह्या वेलंकणी ह्या खंय बँड्रा थंय माहीम मरियमेचे पुण्यक्षेत्रां आसात, ह्या भाग्यवन जागे आसात, थंय वचून मागल्यार मात्र ह्या कॉपेलांत वचून इगर्जेंत वचून वय देवाक उलो मारल्यार मात्र देव जबाब दिता म्हणलें तसलें चिंता बसता. देखून म्हाका देव स्पश्ट करता पळय पुस्तकांत, खंय जाल्यार व्हडणी जागोपान एका निर्जन जाग्यार एका गुड्यार ताच्या घरांत हांव न्ही पयस, ताच्या आजाळांत हांव न्ही पयस, ताच्या बायल्या भुरग्यांत हांव न्ही पयस, ताच्या भाव भयणींत हांव न्ही पयस आसल्या जाग्यार एकसुऱ्या जाग्यार थंयसर ताणें देवाक उलो मारलो आनी थंयसर देव ताका प्रत्यक्ष जाता. आनी त्या जाग्याक ताणें बेथेल, एल म्हळ्यार देव, बेथ म्हळ्यार घर, बेथ एल देवाचें घर म्हूण त्या जाग्यार नांव दिलें. देखून सर्वेस्पर देव म्हणटा खंय जाल्यार व्हडणी तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका दर्शन दितलो. तितल्यार म्हाका उडास येता. म्हाका एक फावटी हांव अशेंच चलता आसतना म्हळ्यार हांव सेमिनारी गेल्लो पाटी येता आसतना आतां आसल्या तितलीं बासां कारां आनी नातली मातनी वय थोडीं आमची सयऱ्यांची घरां भोव पयस गुडे सोडून आनी बाताघाताच्या मेरेत सयत चलाचें पडटलें रानांत आनी फाडींतल्यान चलाचें पडटलें. अशें चलता आसतना एका गुड्या वयर आसता आसतना एकली थंयसर म्हाका वळखीची थंयसर पालो कातून नासली, कितें काम करनासली पालो कातून आनी कितें गोरवांक जाय आसलें खाण थंयसर पाल्यान मदें थोडे पाले जावन आसात तसले पाले ती कातरून थोडे वय गोरवांक खाण तयार करनासली. तितल्या भितर म्हाका पळयलीच ती म्हाका आपय लागली. तिका बारीक खुशी जाली. ती म्हणाली तूं ब्रदर हांव सेमिनारींत तूं शिकाय बेगीन पात्राप जाताय, तूं केदाळे कॉपेलांत आसताय, मागणें करताय. म्हज्या दुये खातीर माग, म्हज्या दुयेचें काजर जावन जायतीं वर्सां जालीं, भुरग्यांची देणें ना म्हणून दूख हांगळोवंक लागली. आनी म्हणाली म्हज्या पुता तूं सेमिनारी गेलाय, म्हजी धूव तुज्या थोडेच वर्सां व्हड, तुमी इस्काला वयतना सांगाता वेतल्या थोडे पडी इस्कालाक म्हज्या दुयेक भुरग्यांचें देणें ना, तूं माग म्हज्या दुये खातीर जावया खातीर भुरग्यांचें देणें मेळचे खातीर. म्हाका म्हाका उगडास येता. हांवें त्या वेळार
एक ब्रदर जावन आसतना तिणें रडोन थंयसर म्हाका सांगता आसतना म्हाकाय वरते एक दूख जालें, बेजार आयली. हांवें तिचे सांगता थंयसर गुड्यार दिंब्यार पडलो आनी हात वयर कर मागोवंक सुरू केलें. आनी तिच्या खातीर, तिच्या दुये खातीर, जावया खातीर आनी भुरग्याचे देणे लाभच्या खातीर. आनी अशें मागता आसतना म्हाका असलो एक अनुभव जालो की तिच्या दुयेक बेगीनच वय एक बरी खबर मेळटा, ती गर्भेस्तीन जाता आनी उपरांत भुरग्याचें देणें तिका लाभता म्हूण. देखून हांवें तिका सांगलें तुजी धूव खंडे जावन बेगीनच बरी खबर तुका दिता की ती गर्भेस्त जाल्या म्हणून. आनी उपरांत येवच्या वर्सां भितर एक भुरगें देव ताका फोव करता. कित्याक म्हज्या दर्शनान म्हाका दिसलें तुजी धूव गर्भेस्त जावचें आनी त्या तुज्या दुयेच्या गर्भांत भुरगें आसचें आनी बेगीनच त्या भुरग्याक प्रसूत जावचें. आनी येवचे फावटी हांव सेमिनारी वचोन एका वर्सा उपरांत फाटीं येता आसतना तुज्या दुयेच्या हातांत भुरगें म्हज्या तिच्या हातांत तिच्या गोपांत म्हाका तें दर्शनान दिसलें. हांवें म्हळें ती काय भारी संतोश जालो आनी ती तिच्या घरा गेली. हांव म्हज्या उद्देशा खातीर मुंदरसून म्हजी वाट हांव चल्लो आनी उपरांत हांव सेमिनारी गेलो. सेमिनारी वचून एका वर्सा उपरांत हांव फाटीं येता आसतना म्हाका तिणें जावन फोन केलो. कित्याक हांव तितल्या भितर विसराल्लो या म्हाका तितलो उगडास नासलो. तिणें म्हाका फोन करून सांगलें गेल्या त्या वर्सा आमी गुड्यार दिंब्यार पडोन मागलें उडास आसा गी. वय देवान त्याच प्रमाणे फोव केलें, देवान तशें तुका दर्शन दिलें, देवान तशें तुका उगडापी गेलें, तेच पर्यंत जालें. आनी म्हजी धूव गर्भेसीन जावन तेज्या दुवेन आतां एका भुरग्या प्रसूत जाल्या. सेमिनारींत आसाय देखून म्हाका फोन करूंक जायना, देखून हांवें फोन करूं ना. तूं आय वॉलाकी येजय म्हणून म्हाका आपयलें आनी हांव वॉलाकी गेलो. कितलो संतोश म्हाका न्हू. आमी देवाक उलो मारल्या तक्षण देव आमकां जबाब दिता. आमची गरज देव तिर्शिता. म्हाका न्हू आमी आतां करेस्माच्या काळार आसा. देखून ह्या करेस्माच्या काळार, प्राचिताच्या काळार म्हाका न्हू आमी ते 5 संगती वय विशेश तरान आमी करता. ते जावन आसा उपवास, प्राचीत, मागणें, बरें वासप, पवित्र वासप आनी दान धर्म. हे 5 संगती करता आसतना म्हाका न्हू आमी चिंता हे 5 संगती केल्ल्या तक्षण देवाक आमी मानवता म्हूण. उपवास केल्यार देवाक मानवता, प्राचीत केल्यार सॅक्रिफीस केल्यार देवाक मानवता, ह्या मागणें केल्यार देवाक मानवता, ह्या आमी बरें वाचप, पवित्र पुस्तकाचें वाचप, ह्या सांता भक्तांची जिणी वाचल्यार, ह्या आमी दान धर्म केल्यार दोबळ्या धाकट्यांच्या गरजांनी पावल्यार देवाक मानवता म्हूण. पूण म्हाका न्हू ह्यो सगळी सक्कड संगती वय देवाक मानवतात. पूण अधिक वर्ते मानवचें जावन आसा देवाक उलो मारी जाय. म्हणजे देवाच्या मोगान भरोन आमी प्राचीत सॅक्रिफीस करीचे, देवाच्या मोगान भरोन आमी थंयसर उपवास आमी करीचे, देवाच्या मोगान भरोन देवाक उलो मान आमी मागणें करीचे, देवाक उलो मान देवाच्या एकवटांत रावून आमी पवित्र वाचप, पवित्र पुस्तक वाचिचें, ह्या सांता भक्तांची जिणी वाचिचें, देवाच्या मोगान भरोन आमी हेरांची सेवा करीचे, हेरांचो मोग करीचे, हेरांच्या गरजांक आमी पावचे, अशें आमी दान धर्म आमी करीचे. देखून आमी एक सांगत म्हाका जेन्ना केदाळ उडास तुवें दवरीचें, वय तुवें देवाक उलो मारची तुजी जबाबदारी, तुजो कायदो आनी तुजें तें काम जावन आसा. आनी आशिर्वाद दिवचें, वय प्रतिफळ दिवचें, तुवें मागलें दिवचें देवाची जबाबदारी जावन आसा. देखून म्हाका जेन्ना उडास दवरा आमी हेरां लागीं मागोवंक सांगता, पूण न्ही जावन देव आशेता हांवें आनी तुवें वैयक्तीक तरान देवा लागीं मागो जाय, वैयक्तीक तरान देवा लागीं संबंद दवरीचें म्हणून. वय कुटुंबांत आवय बापूय आसा जाल्यार भुरग्याक कितेंय जायचें जाल्यार कोणा लागीं वचो जाय, पयशे आसात बापाय लागीं वचून विचारीचें. आवय दिवचें आसलें जाल्यार खाणा जेवणाची घरची वस्त आवय दिता. व्हड वस्तू भायरतान हाडची वस्त जाल्यार पयशे आनी मोलाक घेवची वस्त जाल्यार बापाय लागीं वचोचें. पूण बापाय लागीं वचून थोड्या भुरग्यांक भिरांत दिसता. देखून तसलीं भुरगीं कितें करतात, आवय कडेन विचारतात आनी आवय कडेन रिक्वेस्ट करता, आडदोस मागतात, वच डॅडी कडेन सांग. वय तेंय बरें आवयन वचून विचारचें, पूण हर एक फावटी केवळ आवय वचूनच बापाय कडेन विचारल्यार बापाय आनी पुता मदलो, बापाय आनी दुये मदलो संबंदच उणो जाता. देखून म्हाका न्हू त्या भुरग्यान दुयेन ह्या पुतान बापाय लागीं सीदा वचून वैयक्तीक तरान भिरांत दिसल्यार वचून विचारन केदाळे परतून बापाय लागीं वचून उलोवन करनासतना बापाय आनी भुरग्या मदलो संबंद भोव एकवटाचो संबंद जाता. वय म्हाका न्हू त्याच रितीन देवा लागीं आमकां उलोवंक कळना जाल्यार आमी देवा लागीं उलोवंक शिकाचें, देवाक उलो मारूंक शिकाचें, देवाच्या एकवटान देवाच्या मोगान रावूंक शिकाचें. आनी चड देवाच्या मोगान एकवटान रावता आसतना तो संबंद घट्ट जाता. आमी सांगेत सांता भक्तां लागीं, वय सांत आंतोन, सान लॉरेसा, सांत तादेवा, सान फ्रांसीस सावेरा, आविलाच्या सांत तेरेसा, जेजूच्या ल्हान फुला सांत तेरेसा, मदर तेरेसा, मुडीपसच्या जुजे वाज, वय विविध सांता भक्तांक आमी उलो मान म्हणयेत, वय म्हज्या खातीर मागा म्हणून. ह्या
कोणी मागण्याचो मनीस आसा, पाद्र्याप आसा, रिलिजियस आसा, सिस्टर्स आसा, तांच्या लागीं आमी म्हणयत तुमी केदाळे देवाच्या एकवटांत आसा, देवाच्या मोगांत आसात, म्हज्या खातीरय मागा म्हणून. पूण मोगाचें न्हू, देवाक चड मानवता हांवें या तुवें वैयक्तीक तरान देवा लागीं मागल्यार. कित्याक मोगाचें न्हू, देव कसल्याच मध्यवर्तींक पसंद करिना. God doesn't want a mediator between you and me. God doesn't want a mediator between him and you. So he wants you personally call on him. ताका तुवें वैयक्तीक तरान तुवें उलो मारल्यार ताका वर्तो संतोष. मोगाचें न्हू, आमी वाचता थंयसर धर्मदूताच्या कृत्या बुकांत Acts of the Apostles chapter 10 verse 31. 10 वर्सोर 30 आनी 1 वळ. दनपारां 3 वरां जातालीं त्या मागण्यार कर्नेलियो आसलो. तेदवा जळजळीत वस्त्रां न्हेसलेलो एक मनीस म्हज्या मुखार उबो रावलो आनी म्हणा लागलो, कर्नेला, देवान तुजें मागणें आयकलां आनी तुज्या दान धर्माचो सर्वेस्परान उगडास दवरला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. दनपारांची 3 वरां जाताल्या त्या मागण्यार कर्नेल आसलो. निरंतरी कर्नेल मागणें करनासलो. तेन्ना जळजळीत न्हेसलेलो एक देवदूत सर्गीचो आंज बडवो ताका दिश्टी पडलो आनी तो म्हणालो, कर्नेला, देवान तुजें मागणें आयकलां आनी तुज्या दान धर्माचो देवान उगडास दवरला. अशें म्हळ्यार कर्नेलाचें मागणें देवाक मानवलें. गॉड वॉज प्लीज्ड विथ द प्रेयर्स ऑफ कर्नेल बिकॉज ही हॅड अ व्हेरी क्लोज रिलेशनशीप विथ गॉड. ह्या दिसांनी आनी विशेश जावन मार्चाच्या 6 तारखेर आमी सांतीन कॉलेट असो उडास करलो. शी सेंट कॉलेट. ती फ्रांसांत पिकार्डी म्हणल्या लागीं जल्माली जावन आसा. ती मंथनाच्या कुटुंबांत रायाळ कुटुंबांत जल्माली ग्रेस्त ती. जाल्यार 11 वर्सांच्या प्रायर तिका एक विशेष दैवीक अनुभव जाता. त्या अनुभवान भरोन ती आपणाकच त्याग सॅक्रिफायस करच्यान, उपवास करच्यान, मागणें करच्यान, पवित्र वाचप, पवित्र पुस्तक आनी सांता भक्तांची जिणी वाचच्यान आनी दान धर्म करच्यान ती करशिता. असले सगळे तिजें दोबळ्या धाकट्या वांटता. आनी ती मंथनाच्या कुटुंबांतली, रायाळ कुटुंबांतली देखून कुटुंबादारां लागीं सयत विसान, आवय बापाय लागीं, भावा भयणी लागीं, कुटुंबादारां कडेन विसान ती दान धर्म करून सुरू करता. आनी थोड्याच वर्सांनी ती सेंट क्लॅर, पुअर सेंट क्लॅर असल्या मेळाक ती भरती जाता. सिस्टरांचो एक मेळ, रिलिजियस मेळ, दोबळ्या सांत क्लॅर असो मेळ हाका भरती जाता. आनी थंयसर विशेष प्राचीत मागणें करून ती आपलो वेळ करशिता. आनी ह्या वरवीं तिका विशेष दैवीक दर्शनां दिसोंक लागतात. आनी तिणें मागता आसतना जायतीं आजापां जातात, विजमितां जाता, पिडा गूण जाता. आनी अशें जायतो लोक सयत तिच्या लागीं येता. ती मात्र 4 वंडी भितर त्या भितरल्या मात्रेच्या कॉवेंतांत आसल्या वय सिस्टरां बरी ती तिजी जिणी सारता. तिच्या जिवितांत तिणें लगभग 17 कॉवेंतां उक्तीं गेली. आनी तशेंच तिच्या आध्यात्मीक जिविताची देख घेवन दादल्यांनी सयत 7 रिलिजियस मेळ सांत क्लॅराच्या वय देखी प्रमाणे जियोचे मेळ 7 कॉवेंतां दादल्यांची तिच्या काळार दादल्यांनी उगडापी गेली, उक्तीं गेली. आनी अशें तिच्या जिवितांत आनी ती मेल्या उपरांत जायतीं अजापां विजमितां जालीं. सांत क्लॅराचें जिवीत आमकां प्राचिताच्या काळार कशें आमी प्राचीत करी जाय, उपवास करी जाय, दंडोवणी करी जाय, वय मागणें करी जाय, जेजूच्या खुर्साची वाट करी जाय, हाका मोगाचें आमकां एक वर्ती देख जावन आसा. सांत कर्नेलियो, ह्या संत कर्नेल देवाक मानवलो. धर्मदूताच्या कृत्या बुकांत आमी वाचता. तो देवाक मानवलो तर देवा लागीं ताणें लक्षिलो संबंद दवरलो. हांवें आनी तुवें देवा लागीं लक्षिलो संबंद दवरल्यार आमचें मागणें बोळादीक जाता, सक्तीवंत जाता. जें कितें मागता तें आमी जोण घेता. पूण सबार फावटी मोगाचें न्हू, आमी कशें चिंता या कशें आशेता ते पर्यंत देवान जबाब दिवचें म्हणून मोगाचें न्हू आमी आशेंक नसो. देव ताच्याच तरान तो आमकां जबाब दिता. पयलें जावन आसा देव सबार फावटी मागल्या तक्षण मोगाचें न्हू जबाब दिता. हान्ना वचून थंयसर सिलोयेंत असल्या देवाळांत दुखां गळोवन देवा लागीं मागता. आनी देव तिजें मागणें आयकता. एका वर्सा भितर तिका तिजो भुरगो सामुएल फावो करता. अशें एक वर्तें अजाप थंयसर जालें. मानोवा देवा लागीं मागता. तो एका गुड्यार आसल्या वेळारच देवा लागीं मागता आसतना देवाचें दर्शन ताका जालें. एका वर्सा भितर ताका
सामसांव भुरगो जल्मता. अशें म्हाका सबार फावटी आमी मागल्या तक्षण देव आमचे मागणे आयकता. दैवीक रे मंदिर मुल्कीन कितलोसो लोक येता रे तरी. हर एका शनिवारा सकाळी 9 वरां दनपारां 3 वरां पर्यंत. हर एका हप्त्यांत हांगासर वस्तेची रेतीर आसता. आयतारा सांजेर सुरू जाल्यार ब्रेस्तारा पर्यंत आसची 4 दिसांची वस्तेची रेतीर हर एका म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा ती सुरवात जाता. एवरी फर्स्ट संडे इवनिंग 6 o'clock till Thursday afternoon there will be English residential retreat every month. A special retreat of healing, deliverance, inner healing, anointing and God's blessings. जायती आशिर्वादां बेसां सुडका सोडवणीची रेतेर जाता. आनी दुसऱ्या हप्त्यांत, तिसऱ्या हप्त्यांत आनी चवथ्या हप्त्यांत हप्त्याच्या 11 विशेष जावन दुसऱ्या हप्त्यांत कन्नडांत रेतेर ब्रेस्तारा सांजेर 6 वरार सुरू जाता. शुक्रार शनिवार आयतार दनपारां जाता. तिसऱ्या हप्त्यांत तशेंच ब्रेस्तारा सांजेर रेतेर प्रारंभ जाता. शुक्रार शनिवार आयतार दनपारां पर्यंत आसता. आनी उपरांत इंग्लिशांत ती रेतेर आसा हर एका म्हयन्यांत. दुसऱ्या हप्त्यांत या चवथ्या हप्त्यांत तुवें आमचें कॅलेंडर पळयत. ह्या रेतीर एक लोक येता आसतना म्हाका मागल्या पैकी थोड्यांक देव तक्षण जबाब दिता आनी थोड्यांक म्हाका देव जबाब दिता पूण सवकास वाडावळीची जबाब दिता. पोरण्या टेस्टमेंटांत आमकां बरो एक दाखलो आसा. उत्पत्ती बुकांत 12व्या वसरांत आमी वाचता. सर्वेस्पर देवान आब्राहामाक आपयलो. 13 पूत आब्राहाम. ताका देवान आपयता आसतना ताका 500 वर्सां प्राय. देवान अब्राहमाक म्हळें आकाशा वयल्या नेकेत्रां बरी दर्यातडीचे रेवे बरी आसली संतत तुका हांव दितलो. पूण म्हाका देवान संतत दिवंक गळाय केली. He delayed the blessings, but he did not deny the blessings. देखून हांवें हर एकल्यांक म्हणचें God many times delays the blessings, but he does not deny. देव गळाय करता. कित्याक देवाक एक मांडवळ आसता, देवाक एक येवजण आसता, देवाक एक उद्देश आसता. त्या प्रमाणे म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुज्या जिवितांत तो गळाय करता. देवान अब्राहमाक बसयल्ल्या प्रमाणे भुरग्याचें देणें दिवंक लगभग 20 आनी 4 वर्सां काडली. 99 वर्सांच्या प्रायर अब्राहमाच्या 99 वर्सांच्या प्रायर ताजी पत्नी सारा 89 वर्सां 89 वर्सांच्या प्रायर वय ती गर्भेस्त जाता. आनी उपरांत 100 वर्सांच्या प्रायर अब्राहमाक एक पूत जल्मता. ताका ती इसाक म्हूण नांव दितात. इसाक म्हळ्यार हांसो. वय मोगाच्यानो देव थोडे फावटी गळायक नखरेक दिता आसतना मोगाच्यान आमच्या तोंडार येतात हांसो. कित्याक गळाय करता आसतना आमी भियेता. सबार जाणां मोगाच्यान कॅन्सर पिडा येता आसतना आनी डाक्टरांनी सांगतना इट इज 4th स्टेज आनी आमी आमच्यान कांय करूंक जायना म्हणल्या वेळार देव मोगाच्यान अकरेचे घडये जें कितें असाध्य तें साध्य करून घेता. जें कितें वय जावंकूच साध्यस ना म्हणल्या वेळार देव मोगाच्यान एक वर्तें अजाप, वर्तें विजमीत, वर्तें अद्भुत करून आमच्या जिवितांत थोडी महिमे भरीत संगती देव आमच्या जिवितांत करता. आनी तिसरें जावन आसा देव मोगाच्यान आमच्या जिवितांत मिस्तेरांनी जबाब दिता. मिस्तेरांनी म्हळ्यार पयलीं आमकां तें आशिर्वाद दिसोंकूच दिसना. सांब पावल आसलो. सांब पावलाक जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार देवा लागीं ताणें मागलें, देवा हो एक कांटो म्हज्या मासांत रिगोन बसला, तो एक काड म्हाका म्हळ्यार सदांय तो कश्ट दिता. पूण देवान कितें जबाब दिली? कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र थंयसर 12 वर्स 9 वोल्ड 2 Corinthians chapter 12 verse 9. माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू. म्हजी कृपा तुका पुरो. थबार फावटी म्हाका आमची कॅन्सर पिडा पयसराना. म्हाका एकलो मेळ्ळो. तो म्हणटा फादर हांव तुमचे लागीं आयिल्लो, म्हजी कॅन्सर पिडा आसली. डाक्टरान आशा सांडली 4th स्टेज आनी कांय करूंक जायना म्हणलें. हांवें म्हळें वय आतां 12 वर्सां जालीं गे म्हण. वय आतां 12 वर्सां जालीं. हांव येजा पावलो. 12 वर्सां पयलें कॅन्सर आसलें पूण आजून तूं जिवंत आसाय मू. तूं गूण जालोय गे. फादर हांव गुणूय जावना, हांव संपूर्ण तरान बरोय जावना. बरें जाल्यार हांव दैवीक रेतीन मंदिराक आयलो. हांगासर रेतेर केल्या उपरांत फाटीं येता आसतना डाक्टराक येजा. तो म्हणटा पयलें तुजी पिडा सिरियस आसली, आतां ती सिरियस ना, पूण तूं आपायांत भायर येनाय. आनी ताज्या उपरांत म्हजी भलायकी चड आनी चड बरी जाली. पूण हर एक फावटी टेस्ट करतना म्हाका कॅन्सर आसा म्हूण जाता, पूण ती पिडा चड जायना, ह्या म्हज्या मरणाक कारण जावना. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप ही पिडा आयिल्ल्या द्वारी हांव चड आनी चड रेतेर करूंक पावलो. चड आनी चड देवाक वळखूंक लागलो. चड आनी चड दिंबियरपणान हात वयर करून मागणें करून सुरू केलें. हांवें चड आनी चड सदांमीसा वचून सुरू केलें. वय काळान आसतना हर एका म्हयन्यान म्हणल्या बरी हांव कुमसार जालो. आनी सबार जाणांक रेतेर हाडूंक, सबार जाणांनी कुमसार जावंक, सबार जाणांनी वायट संवय सोडूंक हांव कारण जालो. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप देवाची कृपा म्हज्या सांगात आसा म्हणटा तो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वय सर्वेस्पर देव सांब पावला म्हणटा म्हजी कृपा तुका पुरो.
थोडे फावटी मोगाचे न्हू संपूर्ण तरान आमचे समस्या तो पयस करिना. जावंक पुरो रीण कोणें काण गेले आमचे कडचे पयशे पाटी दिवनात, पुरा पाटी तो आमकां मेळना तरी आमकां कांयच पयशांचो तत्वार उणो जायना. वय थोडे फावटी मोगाचे न्हू देव भुरग्यांचे देणे विचारल्यार भुरग्यांचे देणे तुमकां वेळार तो दिना, पूण ताचे वरवीं देव कुरपे वयर कुरपा अजापां विचमिता तुमच्या जिवितांत कर, देवाची महिमा तो तुमकां प्रगट करता. आनी चवथें जावन आसा, देव तुमी मागल्यार थोडे फावटी देव जवाबच दिना, म्हळ्यार देव मौन रावता. मोगाचे न्हू देव मौन रावलो म्हणून देव कांय करिना म्हणून न्ही. वय आमी पयत पुस्तक वाचता पोरना तेस्तामेंतांत 11 बूक आसा थंयसर मालाकीचो बूक, ताज्या उपरांत वय नवो तेस्तामेंत आमकां सुवार्ता वाचूंक मेळटा. म्हणजे जेजू ह्या संवसारांत जल्मता तेदोळ पर्यंत मदेका सोबार सेंच्युरी सोबार शतमानां खंयच्याच प्रवाद्या मुखांतर देव उलोवंक ना. तशें म्हळ्यार देव मौन रावलो. देव मौन रावलो म्हळ्यार देव कांय करिना म्हणून न्ही. देव मोगाच्यान वर्तेक अजाप करचो आसलो, ताजे एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडचो आसलो, देखून सोबार शतमानां मेनी सेंच्युरीज देव मोगाच्यान मौन कशें आमकां दिसता. तशें म्हळ्यार देव कांयच करिना म्हणून तुज्या म्हज्या जिवितांत थोडे फावटी आमकां अशें बगल्यार देव कित्याक मौन आसा. वाय गॉड इज व्हेरी व्हेरी सायलेंट, वाय आय डू नॉट एक्सपिरियन्स गॉड. कित्याक म्हाका देवाचो अनुभवूच जायना. गेल्ले गेल्ले लागीं अडकळी, गेल्ले गेल्ले लागीं बंदडी, गेल्ले गेल्ले लागीं वय ना शांती, अशांती, ना समाधान, हर एक समस्ये तुका वेडो घालता जाल्यार देव तुज्या जिवितांत कितें गी भोव वर्ते आशिर्वाद तुज्या जिवितांत करूंक तयार आसा म्हण तूं जाणता. देवान दाविदाक विंचता आसतना ताजी प्राय कितली जावन आसली, केवल एक 16 वर्सां जावन आसली. देवान ताका सामुएल प्रवादी मुखांतर राय कसो नेमलो, पूण नीज रायपोट आनी रायाचो कुंवर ताका मेळ्ळो उपरांत 30 वर्सांच्या प्रायर. आनी उपरांत ताणें 40 वर्सां इस्रायलाची राजवटकी ताणें चलयली. 14 वर्सां दाविदाक अशें बगलें की देव म्हज्या मागण्याक जवाब दिना म्हणून, तरी दाविदान ती किर्तनां गावची देवाक उलो मारचे रावना. सकाळीं वेग्गी उठोन देवाक उलो मारतालो, राती न्हिदों येता आसतना देवा उलो मारतालो. देवाच्या हजारपणांत एकवटांतच जियेलो. देखून मोगाचें न्हू देव तुज्या म्हज्या जिवितांत थोडे फावटी जवाब दिता आसतना वय सर्ग उक्त कर्ण म्हणल्यार बरी आशिर्वाद घालता. आमी चिंतां या आमी मागता ताचे की कितले की वर्त्या मापान. जशें आमी वाचता कोरिंथकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत 2 वसरांत 9व्या वळीन, जें कितें म्हज्या दोळ्यांनी हांवें पळोवंक ना, म्हज्या कानांनी येदोळ आयकोंक ना, मनशाच्या काळजांत येदोळ पर्यंत रिगोवंक ना, म्हणजे मतींत ताणें चिंतूंक ना, तसले वर्त्यो संगती देव आपणे मोग केल्ल्या पासत तो तयार करून दवरता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. परतून आमी वाचता एफेसकारां बरयल्या पत्रांत 3 वसरांत 20व्या वळीन, एफेसियन्स चॅप्टर 3 वर्स 20, आमी चिंतां या मागता ताचे की कितल्या की वर्त्या मापान सर वस्तू आसा करूंक शकतल्या देवाक पवी सभेन जावं अर्ग आनी होगळाप सासणाच्या सासणाक आमेन म्हणटा देवाचें उतर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एक व्यक्ती जिवितांत जायत्या आर्थीक अडचणी बघून आसलो. तसलो व्यक्ती निराश जावन म्हणल्यार बरें देविकलो रेतीर मंदिराक आयिल्लो आनी तो म्हणटा हांगासर आयिल्ल्या वेळार थंय हांगासर ताणें सांगलें आमकां काम ना फादर. ताजे सांगात आस म्हाका म्हजी म्हणली वय जिविताची सांगातीन जायची म्हण आशेता म्हाका प्राय जाली 20 आनी 9 वर्सां. म्हाका एक बरी सैरीक जायची आसली. घरांत ती शांती समाधान ना फादर. जायत्या जाग्याचे समस्या आसात. म्हज्या बापायच्या भाव भयणी मदें जागो वांटय जावना, आमचें म्हणलें घर करूंक जावना. म्हजी आवय बापूय परण्या घरांत रावतात, देखून आमच्या भाव भयणी मदें माया मोगी एकवटी ना, आमकां बरें म्हणलें घरी ना. देखून हांव हांगासर रेतीरेक आयलां, निराश जालां. दुसरो कसलोच उपाय ना म्हाका आतां. एकच म्हाका वाट देवान दिजें म्हाका म्हण आयिल्लो म्हणटा. आनी हांगासर येता आसतना म्हाका जेन्ना रेतीरे वेळार ताका विशेश दैवीक अनुभव जालो. आनी ताच्या उपरांत ताका मागण्यांत एक विशेश अभिरुची येयली. कित्याक तो म्हणटा हांगासर ताका सर्ग उक्त जाल्लो तसलो अनुभव जालो. देव ताच्या सांगात आसा म्हणलो अनुभव जालो. देवा लागीं उलोवंक तो शिकलो. आनी ताच्या उपरांत तो म्हणटा घरा गेल्या उपरांत सदांय ताच्या मागण्यांत अभिरुच येयली. पयलें ताका सांजेर कोंतासो तेर्स करतना आमोरी करतना न्हीद येताली, झेम येताली. पूण आतां विशेश एक संतोश आनंद, कित्याक देवा लागीं संबंद, देवाच्या एकवटान देवाक तो उलो मारतलो. आनी तो म्हणटा जिवितांत संगती सवकास बदलोवंक सरतली. चिंतनांतल्या बरें ताका वय एका इंटरव्यूआंत ताका काम मेळनाच म्हण ताणें चिंतलें. काम मेळ्ळें. तें इंटरनॅशनल कंपनीन ताका भायल्या गांवा वचून जालें.
दुबय आनी थंय थावन तो म्हणटा जायत्या देशांक सयत वेचून ताका भाग फावो जालें. जायते दुडू जालो. ताणें गांवाक धाडलें आनी तांचें म्हणलें घर बांदूंक सुरू करता आसतना भावा भयणी मदें ताणें फोन करता आसतना बापायच्या भावा भयणी मदें फोन करता आसतना तांचे मदें एकवट आयलो. तांचे मदें एकामेकां समजोवंक लागलीं आनी तांणी वांटो केलो. बरो करून जागो तांणी विंगड केलो भाव भयणी थंय. आनी ताचे उपरांत बापाय लागीं आसलो जाग्यांत एक कुडको जागो आखाय दिवंक भाव भयणी ओपली आनी ताणें थंयसर एक बरो एक जाग्यार बरें एक आपुरब्याचें घर बांदलें सक्कड भाव भयणींनी सांगात येवच्या खातीर. आनी तितल्या ताका एक बरी सैरीकी जाली. तो म्हणटा सैरीक जाल्या उपरांत काजत जाल्या उपरांत दोगां जाणां बरीं आपुरब्याचीं भुरगीं आसात. तेन्ना तो दैवी केलो रेत्री मंदिरांत शनिवाराच्या रेतरेक येता. ह्या वस्तीचे रेतरेक येता. वर्साक एक फावटी बायले भुरग्यांक हाडून घेवन सयत. आनी तो म्हणटा हांवें चिंतल्याचें की चड हांवें मागल्याचें की चड देवान म्हाका सर संगती म्हाका देवान फावो केल्यात. तर मोगाचें न्हू देव कितें म्हणटा म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जबाब दितलो. तुका कळीत नासलेले वर्ते गुंडायेचे घूट हांव तुका उगडापें करतलो. खरेंच म्हज्या काळार ह्या प्राचिताच्या काळार देव म्हजे तुजेर विशेश आशिर्वाद घालूंक आशेता मोगाच्या भावा भयणी. तर हांवें तुवें कितें करीचें देवाक उलो मारीचें. हें उतरां देवान प्रवाद करूंक सांगलीं जेरमाया प्रवादीक. कित्याक जेरमाया प्रवादी जाणा आसलो इस्रायल परसो बेगीनच थंयसर निर्वासीत जातली बॅबिलोनाक वयतली आनी बॅबिलोनाच्या त्या गांवांत वय परक्या बरी थंयसर जी येतली. देखून तांकां देवाळ आसचें ना. देवाळ देसवाड जातलें. हें सगळें देवान जेरमाया प्रवादी मुखांतर इस्रायलितांक कळीत करतना देवान जेरमाया प्रवादी मुखांतर इस्रायलितांक स्पश्ट आदेश दिलो तुमी खंय आसल्यार व्हडणी तुमी उलो मारल्या तक्षण हांव हजर जाता. तुमी देवाळाक तूं आसा जें म्हण चिंती नाकात. एका कोपेलाक तूं आसा जें म्हण चिंती नाकात. खंय एक पवित्र जागोच जाय जें म्हण तुमी चिंती नाकात. खंय आसल्यार बाबिलोनांत बंदड्यांत आसल्यार थंय उलो मारल्यार हांव तुमकां जबाब दितलो. मोगाचें न्हू थोड्यांनी हें देवाचें उतर बरें करून समजून घेतलें आनी ताचेर पातयेलीं. देखून दानियेल सिंहाच्या धोलींत सयत देवाक उलो मारतना सिंहाच्या धोलींत सर्वेस्पर देव थंयसर ताका दर्शन दिता आनी ताका राखता आनी सांबाळटा. शाद्राक मेशाक आनी अबेदनेगोक उज्याच्या आगठ्यांत उडयत आसतना थंयसर ते देवाक उलो मारतात आनी थंयसर सर्वेस्पर देव तांकां प्रत्यक्ष जाता. मात न्ही तांचे सगळें मनशापूत चलोवंक लागता. उज्याच्या आगटे ताका कांयच करूंक शकलें ना. जोसेफ मोगाचें पोरण्या तेस्तामेंतांत देवाक उलो मारता. तो बंदेंत आसलो जैलांत आसलो थंयसर देव ताच्या सांगाता आसलो. त्या पट्टुबाईन ताका उडयल्ल्या वेळार थंयसर जाकोबाचो पूत जुजे ताच्या सांगाता देव आसलो. ताका त्या मिद्यानाच्या वर्तकांनी इस्माइलितांनी ताका विकता आसतना वय इजिप्तकारांक विकता आसतना थंयसर सर्वेस्पर देव ताच्या सांगाता आसलो. वय त्या फातिफराच्या बायलेन ताचेर जुलूम घालतना सयत जुजेन देवाचो अनुभव केलो. कित्याक देवाक ताणें उलो मारलो. वय तशेंच आमी वाचता मोगाचें न्हू जोसेफचो बापूय जाकोब निर्जन प्रदेशांत आसतना ताचो भाव थंयसर वय इसाव ताचो जीव काडून पळयता आसतना तशेंच ताचो मावळो आवयचो भाव थंयसर लाभान ताचो जीव काडून पळयतना ताणें देवाक उलो मारतना बेथेलांत ताका देवाचें दर्शन जालें. तूं देवाचेर पातयेवन देवाक उलो मारता आसतना देव खंडीत जावन तुज्या जिवितांत हजर जाता. पूण एक उडासूरचें मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत मागण्या जायत्यो अडखळी आसात. पयली अडखळ जावन आसा अनरिपेंटेड सिन्स. जर तर हांव तुज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत तुज्या जिवितांत पातक रडना ह्या बरें कुमसार जायना तसलीं पातकां अनकन्फेस्ड ऑर अनरिपेंटेड सिन्स. देखून आमी वाचता किर्तनाच्या बुकांत 60 आनी 6 वसरांत 18व्या वळीर किर्तन 60 आनी 6 18वी वळ म्हणटा म्हज्या काळजांत जर गुन्यांव आसलो सोमी केदींच म्हाका आयकत नातलो. जर तर हांव जाणा म्हज्या जिवितांत पातक आसा कुमसार जावंक हांव फाटीं करता. हांव देवा मुखार म्हजो गुन्यांव वळखना जाल्यार मोगाचें न्हू हांवें कितलें देवाक उलो मारल्यार देवाचो अनुभव म्हाका तुका जायना. दुसरें जावन आसा ना बोगसणें. जर तर हांव रागार जावन जाल्यार मोगाचें न्हू देवा आनी म्हज्या मदें एक अडखळ जाता. देखून मार्काच्या वांजेलांत 11व्या वसरांत 25व्या वळीर मार्क चॅप्टर 11 वर्स 25 समी जेसू म्हणटा तूं मागण्या उबो रावता आसतना कोणायचेर तुका मानास्ताप आसा या कोणायक तुज्यार मानास्ताप आसा पयले वच ताज्या लागीं राज्य जा. सर्गेचो देव बाप ही तुजी पातकां बक्षितलो आनी तुज्या मागण्या आयकतलो. तिसरें जावन आसा वय मुर्ती पुजा बोंब्या पुजा. मोगाचें आमी दोनीर पांय दवरून वचो. इजाया प्रवाच्या बुकांत 40 आनी 2 वसरांत 8 वळीर आमी वाचता. आयजाया चॅप्टर 42 वर्स 8 हांव सर्वेस्पर हेंच म्हजें नांव म्हजी महिमा हांव दुसऱ्या कोणाकच मेळोवंक दिना. म्हजी स्तुती मुर्तींक फावो जावंक दिना. मुर्तींक बोंब्यांक जादू मंत्रांक माट मंत्रांक ह्या पितीसपणाक लागू जावंक दिना. देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी वय असल्या संगती तावन म्हणजे 2 दोणीर पांय दवरचे तावन मोगाचें न्हू आमी पयसराचे थोडीं जाणां 2 दोणीर पांय दवरतात. जिव्या देवाक भोव पय सक्रामेंतान दिसवतात
बोंब्या बुजा मर्तीक वर्सा करच्या जाग्याक वेतात माठ मंत्रां जादू मंत्रां दिवपाक येतात मोगाच्यान आमी नीज खऱ्या देवाक मात्र पातये जाय चवथें जावन आसा आमच्या जिवितांत आध्यात्मीक तरान वय वायट संवयो आमी सोडूंक तयार ना मोगाच्यान देंवसार सयतान आमच्या जिवितांत जायत्यो अडकळी हाडटा जायत्यो वायट संवय आमच्या जिवितांत हाडटा सोरो जावं दी बेबदेपण जावं दी सरतराचे रक्तमासाचे खुशालाय वंदवणी जावं दी ह्या नाका जाल्ले संबंद जावं दी नाका जाल्लो व्यापार वहिवट जावं दी नाका जाल्ले उलोवणी जावं दी ह्या सर्वांतान आमी मेकळो जायचे कित्याक आमी आमच्या कुडींत पवित्र जाल्ल्या वेळार मोगाच्यान चड आनी चड आमच्या मनांत काळजांत पवित्र जाल्ल्या वेळार चड आनी चड आमच्या जिवांत प्राणांत आमी पवित्र जाल्ल्या वेळार आमच्या आत्म्यांत ती पवित्र जाल्ल्या वेळार मोगाच्यान देवाची आशिर्वादां सोडूंक आमी तयार जाता आनी अशें हांव आनी तूं उलो मारतना देव म्हाका तुका हजर जातलो आनी आमचें मागणें फळां बरी जातलें आनी बळां दीक जातलें तर मोगाच्यान दोळे धांपून आमी मागणें करया भोव मागडा सर्गींचे बापा तुवें आमकां विशेश कृपेचो काळ मागण्याचो वेळ ह्या प्राचिताच्या काळार आनी करेजमाच्या दिसांनी तुवें आमकां फोव केलाय तर बापा तुका मानवा सारकें आमी आमच्या जिवितांत उपवास प्राचीत मागणें पवित्र वासप आनी दान धर्म करीशें कर ह्या सर्वांती बापा तुज्या लागीं मोगाचो एकवटाचो संबंद दवन काडून तूं जावन आसा खरी दाखवाल आमी जावन आसा फांटो तुजे थंय एकवटान रावन तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान जोड घेतलेली ती सोडवण आमचे थंय व्हळाशी कर बापा सोडवण आमी जोड घेवन सर्गींच्या जिवितांत बापा सासनाच्या सासना तुज्या लागीं तुज्या सांगाता जियोंक आमी फुडें सराशें कर दिव्या वाणी लायव्ह कार्यक्रमाच्या सर विक्षकांचेर आशिर्वाद घाल आनी विशेश जावन आमी मागता बापा तांच्या घरांत त्या मरणाच्या खटल्यार आसा साबार जाणां विशेष पिडेन उठोवंक जायनातले आसात आर मारल्या थोड्यांक दोळ्यांची दिश्ट गेल्या कान आयकनात हात पांय विशेष दुखतात गांठींनी दूख तांकां आसात आनी थोडी निरासन देदेस्पर जावन मानसीक पिडे जाल्यान बापा सर कश्टतऱ्यांचे कश्ट तुका आमी समर्पण दिता बापा तांकां तूं गूण कर तांकां तूं बरें कर तांची दुखां पसून काड बापा तुज्या भुरग्यांनी जें कितें गरजेचें तें सगळें तांकां फावो कर तांचें जिवीत दोदोशी कर हें आमी मागता समिया जेजूच्या भोव पवित्र आनी सत्यवंत नांवान आमेन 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 सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसो आनी तुमचें सवें आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू आमेन भोव मोगाच्यान तुमी देवाक उलो मारता आसतना खंडीत जावन तुमच्या जिवितांत वर्ती आजापां विजमीत आनी अद्भुतां अनुभव करतात खंडीत जावन म्हजें नांव हांगासर आसा मनादेक बाब अब्राहम विन्सेंट डिसोजा SVD डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की मँगलोर हांगासर देखून म्हजे फोन नंबर आसा वॉट्सॅपाचेर तुमचो कसलोय बरो अनुभव आसलो एक ल्हानसो व्हिडिओ काडून धाडा वा तुमी तुमचे ऑडियो क्लिप धाडा देवान तुमच्या जिवितांत गेले आसरे अजाप ह्या आमच्या वेबसायटीक तुमी वशेत दिव्या वाणी लायव्ह हाच्या वेबसायटीक ह्या डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटरचे वेबसायट आसा आमचें वय यूट्यूब चॅनलूय आसा ॲपय आसा डिवायन कॉल सेंटर मुल्की गेल्यार ॲप आसा ते ॲप डावनलोड केल्यार त्या ॲपांतच तुमकां मिसाची त्या सवाय दिवयेत प्रेयर रिक्वेस्ट तुमी धाडयेत विनवणी धाडयेत त्या सवाय धाडयेत ह्या हांगासर दान दिवंक आसल्यार थंयसर तुमकां अवकाश आसा तुमकां समेस्तां हांव बरें मागतां बरो दीस वर्तो दीस बरे कृपेचो काळ तुमकां मागतां आमेन.